अनुसूचित जमाती विधानसभा प्रतिनिधी कायदो लागू केल्ल्यान गोंयचें वातावरण बरेच चर्चेंत आयलां. समाजीक न्यायाचे व्हडले जैत अशें स्पश्ट जालें. जाल्यार विरोधी पक्षांचे फुडारी तितलेच खोशी आसात. अखेरेक राज्यांतल्या आदिवासी समाजा कडल्यान बऱ्याच काळा सावन चलत आयिल्ल्या मागणेक जाप मेळ्ळीच. आयकात तांच्यो प्रतिक्रिया. वेळ जरी जालो जाल्यार काल रातचें नोटिफिकेशन आयलें, त्यामुळे हे सगळे गजाली म्हणजे हांव एज ए ट्रायबल मंत्री येण्यातल्यान सगळ्या प्रोसेसांक आशिल्लो, सगळे फॉलोअप करपाचें आशिल्लो. म्हणून आज आमी सगळे लिडर जे आसा की आमचे म्हणजे मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हांकां थँक्यू म्हणपाक त्या मुद्दम आयिल्ले आनी त्या संदर्भाचे डिटेल जे आसा आमी समजून घेतले, म्हणजे प्रोसेस ज्यो कशी आसा आणि फुडल्यो ज्यो प्रोसेस आसा सादारणशे 2 म्हयन्याक सोंपूं येता. त्यामुळे ह्या नोटिफिकेशनाचें आमी स्वागत करता आणि स्वागत करता आसतनाच माननीय पंतप्रधान अमित शाहजी, तशेंच आमचे माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत, तशेंच आमचे प्रदेशाचे अध्यक्ष दामू नायक हांचे सगळ्यांचे आमी आभार व्यक्त करता. एकदांचो पॉलिटिकल रिजर्वेशनचो जो मूलभूत अधिकार आशिल्लो तो भारत सरकारान बाकी सगळ्या दिसांनी तो दिल्लो आसा आणि जे फुडली प्रोसेस आसा न्ही सादारणशे आतां मुख्यमंत्र्यान समजून घेतले आमी की फुडले प्रोसेस 2 म्हयने ते 2.5 म्हयन्यामध्ये सोंपतल्यो. सो कोड लागच्या पयलीं तरी क्लियर जातले 100% म्हणजे साधारणशे नोव्हेंबर एंड पर्यंत आसा न्ही त्यो सगळ्यो प्रोसेस सोंपतल्यो आणि इलेक्शन तशें पयल्यात न्ही फेब्रुवारीक इलेक्शन आसा. जी 4 कॉन्स्टिट्युएन्सी म्हणटा त्यो फायनल जाल्या न्ही 4 क्वेश्चन पळय पळय तो सेन्स हें आसा पळय म्हणजे तुमच्या क्वेश्चनचे कितले पॉप्युलेशन आसा हें आयज पळय हांवें म्हाका सांगल्यान दिसलें आनी तें करपाक मेळना. म्हणजे 1, 2, 3, 4 ह्यो हाजे प्रमाणे जे आसा पॉप्युलेशना प्रमाणे किंवा वोटर्स जे आसा ताजे प्रमाणे तें जाता. कितें आसा लास्ट जो स्टेप जो आसा पळय आतां इलेक्शन कमिशनाचें तेंचें काम आसा तें आनी आमचें म्हणणें इतकें आसा कळ्ळें न्ही. अजून ते अशें म्हणना आमी विक्ट्री आयलो म्हणून कळ्ळें न्ही. जेन्ना म्हणजे लास्ट हे पर्यंत तो जातलो आनी नोटिफाय जातले खंयच्यो तेन्नाच आमी म्हणटले की बाबा हें संपूर्ण तो हें आसात जालें म्हणून. आता सीएमाक मेळ्ळें, सीएमान कितें आश्वासन दिलां? सीएमान ते कितें प्रोसेस आसतले कळ्ळें न्ही फुडलें आतां हें जाल्या नंतर ते तेणी आमकां एक्सप्लेन केल्लें आसा. सो आनी ते प्रमाणे तेंच्यांनी म्हटलां की अशें धरुया हें कितें करपाचें की 1-2-2.5 म्हयन्याची हें म्हणटात कळ्ळें अशें जर आसत आनी ताका सांगलां आमी की फाल्यां सगळें जेचें हें जालें इलेक्शन डिक्लेअर जालें तितून तें हें जावपाक जायना, क्लॅश जावपाक जायना. कितें जाता जाल्यार बेगीन जावपाक बरोबर काय न्ही. तितून परतून येनी मागीर हो तुम्ही इतकं मेळावो महामेळावो करता म्हणजे प्रेशरान सरकारान बेगीन केला दिसता तुमकां. इतले वर्सां डिले केल्ले. नाही लक्षात घ्या हांव सदां जेन्ना उलयता तेन्ना तुमकां सगळ्यांक खबर आसा हांव फक्त युनिटीचेर उलयता. म्हजो मेसेज आसा तो युनिटीचेर आसता कळ्ळें न्ही. जो पर्यंत आमची सगळ्या हेची युनिटी जो पर्यंत जायना तो पर्यंत हें सरकार म्हण अथवा खंयची हें आसा न्हू शक्ती आसा ती आमकां हें करिना, कॅर करिना. सो हो जो हें आसा फोर्स जो आसा हो सगळो युनिटीचें जें आमचें बळ आसलें ताका लागून हे सगळे प्रोसेस आहा तो जाता. हांवें एकूच उलयलेलें आसा 25 मे 2026 ह्या मातशे वयल्यान जातलें हें म्हाका पूर्ण विश्वास आसा. जायना बीन तो हो डिक्शनरीन मागेलो तो शब्द ना, तर तेच्या नंतर आमी तो विचार करताले आनी डिसिजन. गोवा 365 खातीर डायलन रॉड्रिगीस, गौतमी गांवकर आनी सानिका नागवेकर.